नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो. पर्रीकराचे पणजेचे विजन बाबूश मोन्सेरात खंय व्हरूंक सोदता फुडें. पणजे पोट वेंचणुकेक देंवपाची तयारी. गोवा फॉरवर्डांतल्यान भायर सरून अपक्ष रावपाची तयारी. गोवा फॉरवर्ड म्हणटा बाबुशाची मर्जी. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्यो दिल्ली केंद्रीय फुडाऱ्या कडेन गाठी भेटी. राष्ट्रपती, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री राजनाथ सिंगाची गाठ भेट. बरोबर विनय तेंडुलकार. चोल्ला घाट हेवी गाड्यांक बंद. जिल्लोधिकाऱ्यान काढली अधिसुचोवणी. चोल्ला साखळे होण्यावटेच्या हेवी गाड्यांक 30 सप्टेंबर मेरेन यो वच करूंक बंदी. हेवी गाड्यांक आंबोले ना जाल्यार कारवार रूट. आणि लोकसभेचे अध्यक्ष सुमित्रा महाजन पावली. पर्रीकराचे घरच्यांक जाप दिवंक ताचे ताळगांवचे फ्लॅटार. पार्थिवाचे दर्शनाक पावंक नाशिल्ली. मिडिया कडेन उलयतना महाजन भावूक. मनोहर पर्रीकरान पणजे खातीर पळयल्लें विजन खंय बाबूश मोन्सेरात फुडें व्हरतलो. बाबूश पणजे पोट वेंचणूक लडोवंक तयार. ताणें स्वताच जाहीर केलें. बाबूश सध्या सरकाराचो युती पक्ष गोवा फॉरवर्डांत आसा. तो सांगता ते प्रमाण तो खंय गोवा फॉरवर्डांतल्यान भायर सरतलो आनी पोट वेंचणुकेक देंवतलो. फाटले फावट तो सिद्धार्था आड 1069 मतांनी पडिल्लो. गोवा फॉरवर्ड म्हणटा बाबुशाची मर्जी. पणजे बाय इलेक्शन जातले आनी आमी आयकलां की तुमी कॉन्टेस्ट करतले म्हणून. Yes, I'll be contesting this election. पण गोवा फॉरवर्ड अलायन्सान आनी तुमी गोवा फॉरवर्ड वायस प्रेसिडेंट. So that is the reason I don't want basically an embarrassment to be caused to Vijay Sardesai. Okay. So how the MGPs, there's a problem between the MGP and the ruling coalition. So that is the reason I have decided that I will resign from Goa forward to contest Panjim. केन्ना रिजाइन जातले तुमी? I will be meeting Vijay maybe tomorrow. So once I meet him, then I'll speak to him. फाटले खेप 2017चे विधानसभा वेंचणुकेन बाबुशाक 6855 मतां पडिल्ली जाल्यार सिद्धार्थाक 7924. सिद्धार्थ 1069 मतांनी जिखिल्लो. Because sympathy आहा न्हू थंय कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑफ पर्रीकर. See, most important thing you require in Panjim, you require a person of vision. Parrikar had a vision. So I want to basically carry on the vision, whatever Parrikar had a vision for Panjim, I want to carry on the vision for Panjim. Okay. But last time you lost against Siddharth, and after Siddharth astalo. See, last time I don't consider I lost against Siddharth. I lost against Parrikar. Because if you go to see last time Parrikar basically for the last 7 to 10 days he campaigned rigorously in Panjim. Okay. And that was the time Parrikar basically told the people that you look at my face, vote for me. You don't bother who the candidate is. So I lost against Parrikar. Okay, this time you can defeat anybody in Panjim. No, I am here. It is not a question of beating anyone. It is a question of what Panjim needs. Panjim needs someone who has got a vision. Panjim needs something that Panjim needs a change. Okay. So it is ultimately it is for the voters to decide who is the best candidate for them. Okay. Okay. Yeah, thank you. हे खेप खंय बाबूश पर्रीकरान पणजे खातीर पळयल्ले विजन फुडें व्हरतलो. गोवा फॉरवर्ड म्हणटा बाबूश अपक्ष रावता जाल्यार ती ताची मर्जी. गोवा फॉरवर्डान खंय ताका पणजे बीजेपी आड गोवा फॉरवर्डाची उमेदवारी मेळोवंक शकना म्हूण क्लियर केला. एक डिसिजन अशें आहा की म्हाका जाल्यार दिसता तूं एलायन्सान आसून तूं एलायन्स पार्टनराचेर उबें रावप हें खंयचेच म्हळ्यार कोलिशन धर्मान दिसना. आनी हांवें सदां म्हणलें आमची कर्म आनी धर्म हो जुळूंक जाय. इट कॅनॉट बी इन कॉन्फ्लिक्टींग इच अदर. सो बाबूश मोन्सेरात's decision to contest, I cannot stop him. Any individual is free to contest any election. But from my party, it was not possible. So in a way, he has saved me the embarrassment which my other alliance partner is facing in the coalition. I can only say this.
On his intention to contest, I don't want to comment. But I can only say from an angle that when he shows an inclination to resign from the party, to contest as an independent, I think that saves me the embarrassment which NGP is facing the alliance at the moment. So in a way, I am thankful that this decision is taken by him to resign and then contest. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार. लोकसभेचे अध्यक्ष सुमित्रा महाजन मनोहर पर्रीकराचे फामिलीक जाप दिवंक शुक्रारा ताचे ताळगांवचे फ्लॅटार पावली. पर्रीकराचे पार्थिवाचे दर्शनाक पावली ना म्हूण आज आयली. पर्रीकरा बरोबर खूब फावट काम करपाची संद मेळ्ळी. ताचे बरोबर आपले मैत्रीपूर्ण संबंद आशिल्ले अशेंय महाजनान उलोवन दाखयलें. जाप दिवन वतना गोंयचे मिडियान गाठली तेन्ना ती भावूक जाली. परंतु तुम्हाला माहिती दुसरं काही झालं तरी मनोहर पर्रीकर हे खूप जवळचे आमचे असं म्हणायचं. वर्षानुवर्ष बरोबर कामं केली. त्यामुळे त्या दिवशी मी येऊ नाही शकले काही कारणांनी. म्हणून आज मुलांना भेटायला थँक्यू. लोकसभाचे स्पीकर ऑनरेबल सुमित्रा महाजन हांच्यांनी आयज लेट मनोहर पर्रीकर हांच्या फॅमिलीक भेट दिली. ती त्यांच्या फॅमिली वांगडा सुमार अर्दवर सुमार बसून ती उलोवप जालें. नवो मुख्यमंत्री म्हूण प्रमोद सावंत दिल्ली वचून केंद्रीय फुडाऱ्यांच्यो गाठी भेटी करून आयलो. राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची तांणी भेट घेतली. प्रधानमंत्र्याची भेट घेतना ताचे बरोबर बीजेपीचो खासदार प्रदेश अध्यक्ष विनय तेंडुलकार आशिल्लो. गोंयचे मायनिंगाचो इशू दिल्ली काडचो म्हूण मायनिंग फ्रंटाचे शिष्टमंडळ ताका मेळिल्लें. केंद्रीय मंत्री गृहमंत्री राजनाथ सिंग, हायवे येरादारी मंत्री नितीन गडकरीकूय तो मेळ्ळा. ब्रेस्तार सावन तो दिल्ली आसा. सगळ्यात पयलीं राजनाथ सिंग होम मिनिस्टरांक मेळ्ळो आनी होम मिनिस्टरांक मेळून गोंयची स्थिती एट प्रेजेंट सगळे गोंयचे खंयचे IAS IPS कोण आसा हांगा त्या संदर्भात तर सहज डिस्कशन जालें आनी त्याच बरोबर तेंच्यांनी पूर्ण सहकार्य गोंयाक ह्यान फुडें बी आपलें आसतलें हें तेंच्यांनी सांगलें. मिनिस्टर नितीन गडकरीजी हांकां मेळ्ळो. तांचे कडेन तर विशेष कांय डिस्कशन ना, पण गोंयची सद्याची पॉलिटिकल स्थिती आनी हाच्या बद्दल डिस्कशन जालें कारण ते सरकार घडोवपा खातीर ते आयिल्ले हांगा त्याची राजकीय स्थिती हाजेर डिस्कशन जालें तांचे कडेन. तिसरी गोष्ट संरक्षण मंत्री निर्मला सीतारामन एकाय मेळ्ळो. एक कर्टसी विजीट आशिल्ली तिच्या कडेन कारण आमचे मनोहर पर्रीकर पयलीं माजी संरक्षण मंत्री आशिल्ले त्या कारणान राष्ट्रपती भवनान वचून राष्ट्रपतीकूय मेळून आयलो. मोदींची भेट जावपाची आतां ना, मोदींक मेळून आयलो ऑलरेडी. मोदींची भेट जाली. कितें जाली चर्चा बी? विशेष चर्चा अशी कांय नाशिल्ली कारण सध्या तरी कोड ऑफ कंडक्ट आनी हें चालू आसा तशी. आनी कोणाक मेळपाचें? आनी पार्टीच्या अध्यक्षांक मेळटलो आमच्या अमित. ओके. आनी मायनिंगाचेर बी तशी स्पेशल अशी चर्चा कोणा कडेन ना? आयज तसो विशेष चर्चा कांय नाशिल्ली. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. चोल्ला घाट हेवी गाड्याक बंद केला. उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान अधिसुचोवणी काढली. रामनगर अनमोड हायवेचें काम चलिल्ल्यान मोले अनमोड हायवे बंद आनी आतां चोल्लाय. अनमोड घाट बंद आशिल्ल्यान सगळ्यो तरेच्यो गाडयो लागचो रस्तो म्हूण चोल्ला वटेच्यान वतात. ट्रॅफिक चडूच वाडिल्ल्यान चोल्ला सांखळे होणाचें ट्रॅफिक जॅम जाता. निमाणे जिल्लोधिकाऱ्यान हेवी गाडयांक चोल्ला सांखळे होणा वटेच्या गोंयच्या चोल्ला बॉर्डरी मेरेन यो वच करूंक 30 सप्टेंबर मेरेन बंदी घातल्या. मडगांव नगरपालिकेचे ओल्ड मार्केटात यार्डात वचत जाल्यार बरें सामान वापरी नासतना ताची वाट कशी लावप ताचें प्रात्यक्षीक. पालिके कडेन कितें ना अशें ना. स्विपींग मशीन, ट्रॅक्टर, ट्रक, आदली नगराध्यक्षाची गाडी सगळे तरेच्यो गाडयो आसात. मात कोण हात लावंक तयार ना. फाटले दशक भर जाले ह्या यार्डात फक्त गाडयो वाडत आसा. आंकडो देवच ना. थिंगा जे स्क्रॅप जे जमा जाल्ले आहा आनी ताका लागून हांव एक अवेकनस करूंक सोदता म्युनिसिपालिटी कावन्सिला कडेन आनी तेच भाशेन टू द पब्लीक इट सेल्फ. द प्रॉब्लम इज आवर पब्लीक मनी, द loyal taxpayers money that has been used and taken by the municipality. It's been
channeled in such a way that the loyal taxpayers' money is put in waste. To tell you, we were at the garage at the old market. We have seen there are vehicles which are lying for years together. One is a sweeping machine. To pull the sweeping machine, there was a tractor. Both the items are lying there from so many years. It is during Joki Alemau's time when he was the Suda chairperson. He had given the thing as a gift to the municipality. But that thing, from the day one it is lying there, till today it is lying there unused. One more thing, CP's car, which CP was using, chairperson was using, that car is lying there, one tire is removed. On inquiry with the people, the workers working there, they said this CP's car is in excellent condition, but there is only a tire that is having a problem, and that tire is kept removed from there, and it is kept since 4 months. It is kept on the jacks, and the tire is not been fitted. So see the maintenance of the municipality, how it is. Secondly, this same CP's car right now for election duty it has been called, but since the car is in standstill position, nobody is bothered to fix the tire over there and send it for election duty. And this information is given to us by the person working over there, who is under the municipal council. So many junks which are there, so many vehicles which are there, remove those vehicles. The council has to remove those vehicles and sell those vehicles, and whatever money you are getting from the junk, the scrap, put it in the municipal treasury. Why just keep it on corroding and corroding and corroding, and finally it will become a dust over there, and it will be a waste of money. At least whatever can be got from the dust, from that scrap, at least it can go to the municipal treasury, and it can be used for some good things for the maintenance of the vehicles. If you go to see that the room where the maintenance things are kept, it is all in a shambles, it's all in shabby. Then further on, if you go to see, there are cycle rickshaws which are also just dumped over there unused. There are trolleys, garbage lifting trolleys, which were once upon a time in very healthy condition, but that is also lying unused. So all these things, if you go to see, it is so bad, and for all these things public money is being used, the taxpayers money is being used to buy them. सामान वापरिना जाल्यार स्क्रॅपाक तरी विकचे आनी पयसो खंय पालिकेच्या कामांक वापरचो. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील. आमी इतले फावटी आतां कितलीं वर्सां जालीं, इवन आमच्या टायमार देखून आमी कितले बोवाप केले की बाबा ते आमगेले प्लेसूय ऑक्युपाय करतात म्युन्सिपालिटीचो, जावं ताजे दुसरी व्हेकलांकूय त्रास जाता समज. सो ते जी सुडान नाल्यार गव्हर्मेंटान ते परतून व्हरचें म्हण सांगपा म्हळ्यार इवन ट्रॅक्टर, ओके स्विपींग मशीन एक बाजू जाला, ट्रॅक्टर आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा जांकां ट्रॅक्टराची गरज आसता. सो एटलिस्ट ते न्यू ट्रॅक्टर जे आशिल्ले ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक पूण अलॉट करचे आसले, कित्याक फायनली गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हॅज इनकर्ड एक्सपेंडिचर ऑन देम. When you have incurred expenditure on them, at least put it for a proper use. If it cannot be used for sweeping machine, use it for some other purpose. मळकर्ण्या शिगम्याचे पुनवेक शेणी उज्याचे उत्सवाची परंपरा. शिगम्याच्या मांडावेल्यान तरंगां घेवन ते मल्लिकार्जुन, नागनाथ आणि जल्मीच्या देवळाकडेन भोंवडी मारतात. उपरांत देवाच्या भाटांतल्यान 2 आनी शिरडोनच्यान हाडिल्ली 1 माडी मल्लिकार्जुन, दुसरी नागनाथाचे आणि तिसरी जल्म्याच्या देवळाकडेन पुरतात. जल्म्याच्या देवळाकडेन उपरांत हो शेणी उज्याचो उत्सव जाता. मळकर्णीचो शेणी उजो.
हे बुलेटिन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आणि प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.